ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्। ॐ क्लीं क्लीं
जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट्
क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं फट् ॐ क्लीं क्लीं जीव प्राण आत्मा क्लीं क्लीं